तुझ्या काळजात धावतनिया येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धावतनिया तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धावतनिया येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धावतनिया तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूंक नाका मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धावतनिया येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात धावतनिया तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वड सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू दे मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो 12 वर्सां पयलीं आमी कशी आसल्या आणि आता आमी कशी आसा कशी आसल्या जेजूक वळखा नासलेल्या वेळार जेजूक आमी स्विकार करिनासलेल्या वेळार ह्या जेजू थंय आमचें जिवीत बांदून हाडूंक नासलेल्या वेळार आमी कशी आसल्या काळोखांत आसल्या हांव संवसाराचें जावन आसल्या हांव सुफळ जावन आसल्या हांव आसल्या होकडावन आमी जिवन आसल्या पूण जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत आज आमकां कितें मेळ्ळां जिवीत मेळ्ळां मेळिल्लें जिवीत आमी आमच्या सवेंत दवरल्यार पुरो गी बऱ्यांतली बरी शिकोवन आमी आयकली ती आमी हेरां सवें वांटून घेवचें बरें फळ दिवन तें बरें फळ दिवचें जाल्यार आमकां हर एकल्याक आमी जेजू थंय रोंबयचें जेजू एकवटान आमी रावचें जेजू सवें रावन आमी एक जायचें आनी घट जायचें आनी हो संबंद जेजू सवें जोडूंक आमी सुकल्या तर आनी ह्या संबंदान जेजू सवें आयिल्ल्या उपरांत ते कोण संवसाराचें मेळ्ळें देखून तांच्या संबंदांत रिगोवन आमी दिवचें तें फळ आतां उणें जालां तर आमकां असं विचारें कित्याक म्हणलें सवाल जेच्या एकवटांत रावूंक आमी सुकल्या देखून ह्या संवसाराक आमी फाटीं गेल्या देखून कशें आमी आदीं फळ दितले तें फळ दिवंक आतां सुकल्या तर जेजू आमी पयस सरल्या म्हणल्यार आमी काल तेंपणी स्विकार करया त्या खातीर जेजू लागचें भक्षण मागया आनी हेरांक जेजूच्या हाडच्या बदलाक तांकां आमचे तशें हाडूंक हे आमी जेजू सांडून तांचे तशें वचून पळयलां तर एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच मुखार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलत करून सर आमची पात खांबूकसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krishna kaklutka, Krishna kaklutka, Sumia kaklutka, Sumia kaklutka. उत्सर्गी आणि शक्तीचा इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वभेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सौम्या देवा देवाचे शेले तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलुtka तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या मंगळा बापा जशें तुजे सवें पूत आनी पवित्रात्मा एकवटल्यात तशें सदांच आमी तुजे सवें एकवटांत आसूंक आनी सदांच आमी बऱ्यांतलें बरें फळ दिवंक मात्र त्या वरवीं हेरांक की तुजे सशी येवची ती वाट जावन त्या जिविताक आमी साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे ಎಜೆಕಿಯೇಲचे पुस्तक ಅಧ್ಯಾಯ 17 ಓಳು 22-24 ಎಜೆಕಿಯೇಲ's book ಅಧ್ಯಾಯ 17 ಓಳು 22-24 सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा देवदाराचे तेंगशेसो ताच्या बोव उंच फांट्यासो एक तरनो कोंबरो हांव काडटलो आनी तो एका उंच आनी उन्नत पर्वतार लायतलो इस्रायलाच्या पर्वताच्या शिखराचेर तो लायतलो ताका फांटे फुटतले आनी तो फळां दितलो एक मजबूत देवदार तो जातलो जिन्साची सुकणी ताचे पंदा वस्ती करतली फाकट्यांची हर एक जीवी ताच्या फांट्याचे सावळेक आसरो घेतली तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतल्या सगळ्या रुखांक खळीत जातलें उंच रूख हांव सकला हाडटां आनी ल्हान रूख उंच उबारतां पासवो रूख बावयतां आनी बावलोलो रूख पालेसो करतां हांव सर्वेस्पर बुलयलां हांव तें सिद्ध करतलो देवाचें उतर हें देवाची वडोपकार सुमिया संसार तोवे रसलोय एका
उस्वासा मनशा जीव दिलो आगणित तुझे कृत्या आगणित तुझे उतरा सत्या मनशा जीविता वज्रामतिया आगणित तुझे कृत्या आगणित तुझे उतरा सत्या मनशा जीविता मोलादित वज्रामतिया सोनियाता खुशी तुझी पडता तुझे काही आवडलासता पाटका मोजी सडता पाटलाव तुझो करता कीर्तन तुझी गायता एका सुतरा सोमिया संसार तोवे रसलोई एकास उस्वासा मनशा जीव दिलो आगणित तुझे कृत्या आगणित तुझे उतरा सत्या मनशा जीविता मोलादित वज्रामतिया आगणित तुझे कृत्या आगणित तुझे उतरा सत्या मनशा जीविता वज्रामतिया कोरिंदरांक दुसरें पत्र अध्याय 5 वर्ड 14 पर्यंत 2 Corinthians chapter 5 verses 6 to 10. ह्या पसत आमी सदांच धैर्यान जियेता आमी कुडींत वस्ती करीसर सुमयतावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बगार बावडताच्या उजवाडान चलता आमचे धैर्य विशेष देखून आमचे हे कुडीचे बिडारसून सुमयाच्या घरा वचून रावचें बरें म्हूण आमकां दिसता देखून आमी सुमया सुवें आसूं वा ताजे तावन पयस आसूं ताका मानून चलचो आमचो एकच उद्देश कुडीच्या जिवनान केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती आसना उजीर जर तेक उबे रावचें पडटलें देवाचें उतर है देवाची वडोवकार सगळी हालेलुया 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 उतार तुझे सोमिया देवो मोजा बेटा प्रकाश पामो मोजा दिसपट्या जीवाना हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मार्कासो शुभवर्तमान आणि अवस्वच्चार
वळ 26-34 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 4 verses 26 to 34. वाडोवणेच्या बियांची ओपार जेजून परत्यान म्हळें देवाचें राज्य हे परी म्हणयत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओंपता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किरलाता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हणून तो सुनेना. भूंय आपलेच तकीच फळ दिशें करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसान भरलेली दाणी. पूण फळ पिकतस तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावेत. तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयत. मातयेन उंपुल्ल्या वेळार ते भुंयत रोयलेल्या सर बियांक कानाप्रास ल्हान. पूण वमतस तें किरलोन वाडटा आनी सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सवळेक गोंटेर बांदतात. असल्या साबार ओपारिणी लोकांचे समजून येता कितें उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. ओपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. त्या जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमच्या मंगळुरांत पणसाचे रूख आसात आनी पणस जातात. आनी पणसांत 2 नमनेचे आसात, कापे आनी रोसाळ. आनी ह्या मंगळुरांत कापेय मेळटात, रोसाळी मेळटात. कित्याक मातसो गूण तितलो बरो आसा. पूण हाज्या पयलीं हांव सेमिनारींत आसतना आमच्या मंगळूरच्या पाद्र्याप ते उत्तर भारतांत वावर करनासात मिसांव गांवांत. तांणी हांगा तावन पणसाची भिकणां व्हरून थंय झाडां करन रूख जायचे, पणस जायचे, पणस खायचे म्हणून भिकणां व्हेल्लीं आसात. आनी व्हरतना रोसाळ पणसाचे ती व्हरनात. काप्या बऱ्या गोड रुचीक गऱ्यांच्या म्हळ्यार घरांची भिकणां व्हरून तांणी घालची. तूं कितलीं बरी कितें म्हणटात भिकणां व्हरू, तें उत्तर भारतांत कापे आसले रोसाळच जातात. कापे आसले सक्कड ते कापे पणस जायनात. कित्याक म्हणल्यार सवाल. भिकणांत अवगुणगी, भिकणांत अवगुणे, मातयेंत अवगुण. सुमार तेंपा पयलीं हांवें तुमकां सांगलें, आमचो मंगळूरचो भाव चायनांत आसा खंय. आनी आमचे मंगळूरचे बिझनसमॅन चायना ह्या कितें जाय जाल्यार चायनांतल्यान हाडूंक त्या भावाक पयलेंच कॉन्टॅक्ट करतात खंय. तो मंगळूरचो जाल्यार जैतो काळतान तो चायना आसल्या वरवीं बरी चायनीज उलयता. कितें उलयता? चायन चुईंग करून चायनीज उलयता. पूण हांगा आसल्या भावांक चायनीज येना. कित्याक? कित्याक? तो भाव तितलीं वर्सां थंय आसून तांचे मदें घात आसून तांचे मदें सेरवून तांच्या सांगाता मेळोवन तांचें आयकून तांकां पळोवन कितें जाला? चायनीज जाला. तुमी विस्मेत पावोंक पुरो. जायते आमचे येजक आनी धर्म भयण्यो मंगळूरच्यो भायल्या गांवांत मिसावांत आसा. हांवें गेलां टांजानियाक आनी केनियाक. आमचे मंगळूरचे भावी आसात ते येजक भाव आनी धर्म भयणी आसात. आनी थंयच्या लोकांची भास अशी उलयतात की कशें थंयसर लोक उलयतात तशें. कित्याक त्या लोकां मदें आसून बरसून जियोवन ती त्या लोकां बरी जाल्यात. आमी सुरविलीं 10 वर्सां तुमी जाणात सगळे आंध्रांत
तेलुगू भास शिकोवन तेलुगू भाशेंत देवाचें उतर दिवं नासलो. हळ्ळ्यांनी मिसावटांनी पिरगजांनी कॉन्व्हेंटांनी इस्कॉलांनी तेलुगू भाशेंत आनी तेलुगू येसाक सयत विजमीत पावतले. हें कशें साद? तूं मंगळूरचो, तूं कर्नाटकाचो, तूं आमचे वनी बरी तेलुगू कशें उलयताय? आयल्या वाऱ्याक ह्या जाग्यार म्हाका विचारलें, तूं तेलुगू कितले बेगीन कित्याक शिकलोय? हांवें सांगलें म्हाका त्या लोकांचो मोग आसलो देखून. मात्र न्ही त्या लोकांक जेजूची ती स्वार्थ प्रगट करची उर्बा आसली देखून जेजून ते म्हाका बेगीन शिकयलें. देखून 10 वर्सां थंयसर सगळ्या आंध्रांत कोणशांनी मुल्यांनी हळ्ळ्यांनी देवाचें उतार दिवन आसतना पोरो आदल्या आपणान देखलो येजाक तो म्हणजे सांगता क्लासमेट जावन आसलो आनी आतां त्या रेतीर मंदिरांत आसलो येजाक आनी ताच्या सांगाती थंय ताच्या पिरगजेन ते रेती दिवंक गेल्या वेळार पोंगडाचे म्हाका आतांय उडास काडटात खंय. आनी हो येजाक म्हणटा तुमी थंय तावन वचून इतलीं वर्सां जालीं 24 वर्सां जाल्यार ती तुमकां आनीकय उडास काडटात. मात्र न्ही त्या टिमांत आसली म्हणटात खंय फक्त जेरी बरी देवाचें उतार दिवंक जायना कोणाकी हांगा म्हणून. कितें आसा तातूंत कितें मिस्तेर गे म्हणून विचारतात. त्या येजाकाक हांवें दिल्ली जाप, आय वॉज वन विथ द पीपल. हांव त्या लोकां सवें आसलो. मात त्या लोकांचो म्हाका मोग आसलो. मात्र न्ही जें कितें म्हाका मेळ्ळें तांकांय मेळ्ळां जें म्हणलें ती उर्बा म्हणजे तें आसली देखून हें म्हाका साध्य जालें म्हणून. देखून बेसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें भाव म्हण एका काळार आमी कशीं आसल्या. देवाचें उतार सांगता एफेसकारांक बरोवन हांव 2 वळी 1 आनी 2 Ephesians chapter 2 verse 1 and 2. तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ले. एका काळार आमी मेल्ल्यांव. एका काळार आमी संवसाराची जाल्ल्यांव. एका काळार आमी आळशी जावन आसल्ल्यांव. एका काळार स्वार्थी जावन आसल्ल्यांव. आमच्या पातकांत आमी मेल्ल्या म्हळ्यार तुमी उडासकार कसलीं पातकां म्हणून. पयलीं हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता अहंकार गर्व. मागीर म्हाका म्हणलो स्वार्थ. म्हजें म्हणलें चिंताप. आमी मेल्ल्यांव. पूण आतां कित्याक आमी जिवन आसा? कित्याक आतां आमी जिवन आसा? कित्या खातीर आमी मेल्ल्यांव तें सांगता देवाचें उतार. कित्या खातीर आमी मेल्ल्यांव? तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलो नासले. संवसाराच्या कोट्या वाटेन आमी कित्याक चलो नासल्ल्यांव? अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपती. कित्याक आमचो सहवास आमचो निवास आमचो सांगात कोणा सवें आसलो? कोणा सवें आसलो? अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासाच्या अधिपती सवें आसलो म्हणटा सांग पावल एफेसकारांक. आमचो सांगात अंतराळा वयल्या अधिपतीच्या आत्मीक निवासाच्या अधिपती सवें. आनी त्या कित्याक आमी तशें जावन आसलें मुखार सांगता. तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मोदें रास करतात आनी आमी देवाचें उतर मस्तून चलतल्यांव. देवाचें उतर आयकतल्यांग आमी वाचतल्यांग आमकां सांगतले कोणी आसले गी विवर्सतले कोणी आसले गे सांगा. त्या वरवीं आमी तसल्या काळोखांत आसल्या पातकांत आसल्यांव तसल्या परिस्थितींत आसल्यांव तसल्या परिसरांत आसल्या वरवीं देखून सारकें जाणा जाया. पूण आतां कित्याक आमी अशें आसा? आतां कित्याक आमी जियेता? आतां कित्याक आमी काळोखांत ना? जेजून कितें म्हणटा जोहांच्या वांजेलांत वचर 14 आनी 19 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 जेजू कितें म्हणटा? आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतले. तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या. कालच्या म्हज्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां आतां नदर आमची कोणाचेर दिश्ट आमची कोणाचेर हुस्को कोणाचो? आयकूंक खुशी व्हरता कोणाक? पळोवंक खुशी व्हरता कोणाक? मेळोवंक खुशी व्हरता कोणाक? रावोंक आमी कोणा सांगता रावोंक खुशी व्हरता? देखून आज भाव भयणीनो आनी तूं आसा घुट तुज्या म्हज्या आमच्या जिवीत आसो. हांव जियेता देखून तुमी जियेतले. देखून तुमी जियेतल्यात. व्हडले भावान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली.
तो आमच्या सवय जियेता आनी आमी ताचे सवय जियेता जाल्यार मात्र आमी सुफळ जाता, मात्र न्ही आमी फळ दिवचे रूख जाता. आनी कशें जाल्यार फळ दिता. जुवां सुवांजेला 15 आनी पयलें वळ 4 आनी 5 ऐका. जुवां सुवांजेला 15 वळ 4 आनी मागीर उपरांत 5. तुम्ही म्हजे ते एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो. जेजू सांगता म्हजे सवय रावा, म्हज्या एकवटांत रावा. आनी तुमी म्हज्या एकवटांत रावता जाल्यार, म्हजे सवय रावता जाल्यार जेजूच म्हणटा आनी हांव तुमचे ते एकवटान तुमचे थंय, तुमचे भितर, तुमचे सवय, तुमच्या सांगाता एकवटान रावतलो. मुखार जशे एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक सकाना, तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक सकाना. पयलीं आमी फळ दिनातले, कित्याक जेजू सवय आमी एकवटान नातल्ल्या. आनी जेजू सांगता वाली सवय फांटो एकवटांत रावल्यार मात फळ दिता. आज जेजू एकवटान कोण चड आनी चड रावता ती चड आनी चड फळ दितात. आनी जर जेचे एकवटांत आसो न्ही क्रमेन आमी जेचे एकवटांतून भायर वेता आमी फळ दिवचे रावयता. तें आमच्या साल समकोन चलता. पयलींची उर्बा ना, पयलें स्वभाव वार्त ना, पयलें जेजू खातीर कसो त्याग साक्रिफायस ना. तें आमकां समजता एकवटांतून भायर गेलें हांव. विना सारकें आमी सत्रायगे जाय. आनी सैतानाचें एकच काम आमकां जेजूतान विंगड करचें. जेजूतान विंगड जाल्यार पुरो, मागीर तुमचें सत्यानास. मागीर आमकां आयको मेळटलें जेजू एकवटलेल्या वेळार कशें तो आमकां तयार करता म्हणल्यार मागीर आयकोया. मागीर उपरांत 5वी वळ. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. आनी कोणा सवय एकवटायचें कशें पळय जेजू सांगता एका दाखवाले सवय फांटो एकवटलेल्या बरी म्हजे सवय एकवटा म्हणून. मागीर परतून जेजू सांगता हांव ती दाखवाल. खंयच्याय रुखा सवय एकवटल्या जायना. जेजू सवय आमी एकवटांत रावूंक जाय, न्ही खंयच्या सेवका सवय, न्ही सेवेंत आसल्या आनी खंयच्या एकल्या सवय, न्ही खंयच्या आनी एका रुखा सवय. जेजू सवय आमी एकवटान रावचे. देखून जेजू म्हणटा हांवूच ती दाखवाल तुमी फांटे आनी तुमी त्या दाखवालीचे फांटे. जो कोण म्हजे ते रावता आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. फळ्या न्ही केदाळ आमी फळ दिता. आमी जेजू सवय रावल्ल्या वेळार आनी जेजू आमचे सवय रावल्ल्या वेळार यथेश्ट फळ, यथेश्ट फळ. देखून हांवें सांगलें जेजू सवय नातलेल्या वेळार आमी कशें आसल्या. आतां जेजू सवय रावल्ल्या उपरांत जेजू आमचे सवय रावल्ल्या उपरांत आमचे तें आसलें तें उर्बा गे, उमेद गे, बावार्थ गे, भरोसो गे, पातयेनी गे, विश्वास गे, मोग गे, मैपास गे, त्याग गे, साक्रिफायस गे. मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत तें उणें उणें जालां जाल्यार कित्याक जालां. ह्या दीस वेता वेता तें चडत वेता जाल्यार कित्याक वेता म्हणलें समजतलें. वास मुखार. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक सकानात. एक मोतीन दवरया म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक सकानात. सकाळीं बाबा लॉरेसान म्हाका बरी खबर दिली. हांव भायर गेलो, भाव लॉरेस मेळ्ळो, म्हाका लागीं आयलो आनी म्हणलो बरी खबर आसा फादर. कितें गे म्हळें. न्ही 10 वर्सां उपरांत आज आमकां भुरग्याचें देणे फावो जालां. प्रमिळा 3 म्हयन्यांचें गर्भेस्त. आनी हांगा येवन हांवें ताणें जेजू आमकां दिता, जेजू आमकां दिता म्हणून आमी घट्ट धरलें. आनी जेजून आज ताका ताजो कुसवो ताणें आशिर्वादीत केला. कोणाक घट्ट धरलें तांणी. सभा जाण आमी येता एकपटी येवन पळया अशें ना. हान्ना बरी जेजूच्या पांया तळा निरंतरी बसून ह्या जाकोबा बरी न्ही तूं म्हाका आशिर्वाद दिता म्हणसर हांव तुका सोडिना म्हणून. कोणाक घट्ट धरीचें. हट्ट धरा, घट्ट धरा, हट्ट धरा आनी जेजूक घट्ट धरा. फट्ट करून दिता, सट्ट करून मेळटा. मागीर फटाफट खटाखट सटासट चपाचट. ह्या दिसांनी आयकल्लें न्ही तुमी. ते बरें सरकारान दिवचें न्ही, जेजू दिता. कोण दिता.
आज भाव म्हण असलो संबंध तुझो आनी म्हजो आमचो जाय जे जेजूस देखून ताच्या शुभ वर्तमान जेजू एक बरी ऑफर दिता आमकां आयकोव्या. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्व 4 आनी वळू 26-34 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 4 वर्स 26 to 34. वाडोवन येवच्या बियाची ओपार. वाडोवन येवच्या आमी सदांय वाडत वचोंक जाय भाव भयणीनो आनी फळ चडत वचोंक जाय. बरोबर उत्तर रायन कुद्रे कत्ते ಆಗಬಾರದು. ಬರಬರು ರಾಯನ ಕುದುರೆ ಕತ್ತೆ ಆಗಬಾರದು. ಕತ್ತೆ ಇದ್ದವರು ಬರಬರುತ್ತಾ ಕುದುರೆ ಆಗಬೇಕು. पत्क्यासलो दीस वेता वेता कितें जायचे भाग्यवंत जायचे. न्ही भाग्यवंत आसले न्ही दीस वेता वेताना पत्की जावची. फोन करता तुका आनी म्हाका जेजूच्या एकवटांत रावल्या, जेजूच्या मोगान तुवें जियेल्या, तुज्या जेजूच्या उजवाडान तुवें चल्ल्या, जेजूचे उतार तुवें सत मानून ते स्विकार करून त्या प्रमाणे जियेल्यार खंडीत. आनी सांगलें जेजूच्या मोगान हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगान हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक पावता. देखून तो दावीद राय कितें म्हणटा, सोमिया सवें काडसो तो दीस, हेर दिसा प्रासवर तो दीस, सोमिया संगी रावलो दीस, जिनियेन म्हज्या मोला देख दे. सोमिया सवें काडसो एक दीस, हेर दिसा प्रासवर तो दीस, सोमिया संगी रावलो दीस, जेजूच्या मोला देख दीस. बेश्टेंच ताणें म्हणलें न्ही, त्या वरवीं तो सुफळ जालो. कालच्या शिकवण्यान सांगलां दाविदान सरस्पराक सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. देखून 40 वर्सां राय जावन दावीद सुफळ जालो. उतार प्राय पर्यंत तो दुस्मानाच्या हातांत पडोवन मरोंक ना. तो कसो अंतरलो, उतार प्राय उतरून तो समाधानेन ताच्या पुर्वजां सांगता तो विश्वाक गेलो. आज कितलें गरजेचें. ह्या दिसांनी कोण तुमी आयकलां, तुमी जावं पळय आमच्या कर्नाटकांत कितें जालां, जावन आसा तुमी आयकलां जावं पळय. कित्याक तें जावन आसा डी गँग म्हणून, कितें पळय केलें तांणी, कित्याक तांचो सांगात कोण आसा, कित्याक त्या निरापराध्याचो तसो जीव गेलो, कित्याक तसली चित्रहिंसा त्या निरापराध्याक तांणी मेळोवन दिल्ली. तें आयकतना आंग शिरशिरता. मागीर आतां सगळें तांच्या विशयांत येताना पियोन तो अहंकार, तो गर्व, कित्याक म्हळ्यार तांचो सांगात कोण आसा पळया न्ही. देखून आतां समाजान जायतीं गँग आसात. जावं पळय आमी त्या गँगान ना, पूण थोडे फावटी आमचे सहवास, आमचो कितें संबंध थोड्या सवय आसा आनी त्या वरवीं आमी बरेंपण वगडयता भाव म्हयनो. कित्याक देवाचे उतार सांगता न्ही, कित्तांनी एक वळी एक कितें म्हणटा, साबारपटी आमी वाचला मात्र न्ही, आमकां सगळ्यांकी तें परिचय. कितें ती कित्तांनी एक वळी एक, जो मनीस, कोण तो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना, कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना, आनी अधर्म्या सांगता बसना, कोण तो अधर्म्या सांगता बसना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोष. पळया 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 पळया, कोण तो मनीस सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र, आनी दीस रात तें धर्मशास्त्र आयकूंक या वाचूंक या नियाळ करूंक तें पाळूंक कुशी व्हरता. तो भागी. देखून हांवें सांगलें गांव आतां पोर वस्ते रितीन जाली मात्र. वस्ते रितीन थोडे भाव आमचे आसले, भाव आसले, भयणाक हांवें पळोवना कोणाक. भयणाक हांवें पळयलें दोगां तेका मेळोन पुराय उलोवचें. पूण थोड्या भावांक, भावा नायजेरियाक जावन दी, भाव ऑजवाल्डाक जावन दी, आनी एकलो भाव थंय बँगलोरतून आयलो जीवन करून येयलो म्हणल्याक रिती तांचे गमन देवाच्या उतरांचेर. थंय जालो नश्ट जालो, परतान येवन बसोन हांगा वरविंगड मावनपणी.
परत दुसरी शिकून सुरू जावंक आनीक वेळ आसा जाल्यार बरें विंगड कोणा कडेच बसून गप्पे मारी नासतना उलय नासतना आज आमची सळावळ कित्याक थोड्यांक सांगता आनी त्या वरी आमी आमचो कितें भक्त आमी वगडयता आमचो भावार्थ वगडयता आमचें कितें म्हणटात समर्पण वगडयता देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता कोण तो मनीस धर्मशास्त्रांत सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता प्रत्येक जाणान सेवेंथ आसल्यांनी त्या सेवेंथ आमी आनीकी वाडा जाय आनी आमची उर्बा चडाय जाय जाल्यार भाव भयणी न्हू आमकां त्या सेवेंतान कोण पयस व्हरता या ते आमच्या कितें म्हणटा उर्बे येता उमेद दिता काल आमी आयकलें मू येयली या कितें म्हणटा दाळबरांच्या सरस प्राती उर्बेन बरला म्हणालो तो वय मू कालच्या शिकवण्यात आयकलें मू कशें बरयलो तो कोणाच्या उर्बेन दाळबरांच्या सरस्प्राच्या उर्बेन देखून कालच्या शिकोवणे वेळार उल्लेख केलो शिकून दितल्यांक किती उर्बा वाचतल्यांक किती उर्बा आयकतल्यांक किती उर्बा गायन करतल्यांक किती उर्बा संगीत खेळटल्यांक किती उर्बा विनवणी करतल्यांक किती उर्बा आनी भायर वावर करतल्यांक उर्बा ती उर्बा दीस वेता वेता वाडा जाय सडा जाय शिवाय उन्नाय जायची गी सडा जाय काल अशें न्यूज पळयतना हांवें तो एकलो पयलें म्हाका ताची वळख आसली प्रेम चोपडा म्हणून तुमी आयकलां हिंदी एक्टर काल अशेंच एक न्यूज सायटान पळयतना तो चलोवंक जायना ताजो पूत ताका हातांत धरून व्हरता हांवें चिंतलें हो प्रेम चोपडा तांकां कित्याक हो पापाड जाला गी म्हळें पळया न्ही कित्याक म्हळ्यार रे भाव भयणी न्हू एका काळार आमी कशें आसता संवसारी मनीस जाल्यार कसो आसता एक्टर जावन हिरो जावन मू मागीर थोड्या दिसांनी झिरो जाता पूण जेजू ते आसले तशें न्ही जेजू ते आसले तरणाटपणान मात हिरो मागीर म्हातारपणार झिरो न्ही तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव करता तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव सदांच ती दाखवाल जिवी आसा जाल्यार तिचे समोर एक कोटलो फांटो मरताय सांगा आनी आमची दाखवाल सदां काळ जिवी आसा की ना भोवताय ती खंयची ती दाखवाल जेजू म्हणली दाखवाल केदी कस बावची ना वय मू ताचे समोर एक कोटल्यार आमी केन्नाय भावा नांव उरलें पुराय भावल्यांत सुकल्यांत मात न्ही सुकोवन माती जावन गेल्यांत पूण जेजू जिवो जिवो नवो नवो वय मू हर एक सकाळी नवो आनी तो तूं काय करता नवो देखून जेजू म्हणटा म्हजे समें एक वटल्यार मात तुमी फळ दितात देखून पळया बऱ्यांतली बरी वपार जेजू दिता आतां आयकूया मार्कस एवंजेला 4 आनी वळू 20 आनी 27 जेजून परत्यान म्हळें देवाचें राज हे परी म्हणयेत देवाच्या राजा विशयान ही वपार देवाचें राज तुजें थंय न्ही तुजे भायर भाव भयणी न्ही एक उडास दवरा देवाचें राज म्हणटाना म्हणटात न्ही आमचे खंयचे खंयचे राष्ट्राचें राज तशें न्ही देवाचें राज तुजें थंय हांगा वस्तेरेत्र वेळार देव कोण म्हणलें सारकें समजता खंय आसा म्हणलें समजता कोण जावन आसा म्हणलें समजता खंयसर बिडार करता म्हणलें समजता वय मू खंयसर देव बिडार करता म्हणलें सत तुमकां कळीत जालां कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजें शांतीचें भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्याचो दिला कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजें शांतीचें भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्याचो दिला तरी आमचे थंय बिडार करता जाल्यार देव ताचे रास खंय थंय सरकार आसता की ताची सवय आसता म्हळ्यार सर्त आमचे थंय तुजे राज आमकां येवं म्हणून जेजू शिकोवनाय देखून कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार हे राज आमचे थंय उत्पन्न जायचे देखून देवाच्या राजाची बरी खबर आनी कशाक कोणाक ताणें सरी केली आयका
एक मनीस आपल्या शेतान बी वमता. ओंपल्या बियांक, ओंपल्या शेतांत ओंपल्या बियांक ताणें सरी केल्या. ते शेत कोण? आमी. ते बी कोण? देवाचे उतार. ओंप्याची ओंपार आयकोना तुमी. ओंपी ओंपूनच गेलो आनी थोडे मेरेर पडले, थोडे फातरा सुवातेर पडले, कांट्या चटकोटा मदें पडले, पूण थोडे बऱ्या सुवातेर पडले. पूण सगळी सुवात एक सारकी नातले देखून थोडे 30 वांट्यांनी, थोडे 60 वांट्यांनी आनी थोडे 100 वांट्यांनी. देवाच्या राजा विशयांत थंय बरयलां. ती ओंपार देवाच्या राजा विशयांत. देखीक एक ओंपी शेतांत बी ओंपता. हें बी कितें? देवाचे उतार. देवाचे उतार देता तें आदार, पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार देता तें आदार, पाळतेल्यांक मेळटा जिवी. देखून आतां उडास करा, तुजें म्हजें आमचें जिवीत आज अशें जालां तर कोणा वरवीं? देवाच्या उतरा वरवीं. तें देवाचें उतार म्हणलें बी आमचें थंय ताणें ओंपुल्लें. कितल्या वर्सां पयलें म्हणलें तुमीच चिंतून पळया. कित्याक म्हळ्यार म्हाका ताणें म्हजें थंय ओंपुल्लें 30 वर्सां पयलें. ल्हानशें बी जावन ओंपुल्लें. आतां सारकें ऐका, तें बी ओंपलां आनी तो ओंपुलो कितें करता? दीस वरात तो न्हिदोन आसूं वा तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं, तें किर्लाता आनी घाल्लें वाडटा. बी किर्लाता गिना. आमचे भाऊ गोंयांत हांव येताना, आतां ती बरी सवय की पाड सवय म्हणल्यार हांव नेना, तुमी सांगा. आमचो भाव ऑर्लांडो तो बी हाडून येता आनी हांगा सकाळीं उठून 5 वर 5:30 वर वॉकिंगाक वता. आतां ताज्या पुरो हें आसात. वो ते वयर तुमी पळयल्यार रस्त्या देगेर ते गार्डन गार्डन आसा की ना रस्त्या देगेर वयर रेस्टॉरंटाच्या कुशीन पुरो बँडांच्यो कितें म्हणटा त्यो रोंप्यो आयल्यात. बँडांच्यो रोंप्यो किरलाल्यात. हाच्या पयलीं तो म्हणालो हांवें ते वॉकिंग करतना ग्रावंडार बँडाची बी घाल्या फादर म्हणालो, उडयल्या म्हणालो. मागीर एका हप्त्या उपरांत पळयतना 4 जाणां किरलाल्यांत. समान जाग्यार न्ही, खंय किरलो नजो थंय किरलाल्यांत. आतां किरलाल्या उपरांत काडूंक म्हूण येताय. ताजे उपरांत बोंतून आसलें तण काडयलें, ताका इल्ली माती लागीं करयली, ताका तिलें सारें घालयलें. त्या 4 बँडाच्या संशयान कांय तुमी फाती येना तांकां इसारा, म्हाका खाण पुरो जाला. म्हाका बँडां खाण पुरो जाला. मात 2 दीस आपली सकाळीं वेची पुरो बँडां हाडण्याची, एक दीस 25, एक दीस 30 अशी हाडण्याची. कांय उण्णे म्हळ्यार 500-700 बँडां म्हणी जाल्यात. ती ल्हान ल्हान बँडां आनी येदी बँडां, 1.5 पेटीची बँडां. एक तांतली 4-5 सुकोवन दवरली. एक आमचो वो आसात, 2 जाण आसात न्ही आमचे झारखंडाचे. तांचो भाव आयिल्लो तो व्हरून गेला झारखंडाक. आनी एकलो भाव आयलो वेन व्हरता न्हय, तो व्हरून गेला. तूं जागो आसूं या निदान आसूं देखून ताज्या उपरांत घालें आनी लावचें नाका. खालें मेळ्ळ्यार उडोवन सोडा. तुमी न्हिदा या तुमी जागेर रावा. कित्याक बरयलां हांगा कितें जाता? तें किर्लाता किरलाला. आनी वाडटा. आतां ते आमी लायनांतल्यो पोपाय सुशात त्या जाग्यार लायल्यात पळय मुळां मागीर पडल्यात गेल्यात. लायनांतले आसात. हे 4-5 थंयच सोडल्यो आमी. ताजेर जाल्यात पोपायो पळयची. ही आमी लावन पळय सदां वचून किरलां गी वड जाता गी पळय हांगी म्हणटाना पळय दोळे पिळून पळयता कांय जायना. वाडोंक सोडीचे पडुल्लें बी. तशेंच तुजें तें पडुल्लें तें उतार, देवाचें उतार कितें करीचे पळय. तुका खबर नासतनाच तें वाडटा खंय देवाचें उतार तुजें तें. देखून कशें आसलें तें तुमी आयकतना दीस वेताना ती उर्बा कशी वाडली, मात्रेनी ती जानवाय कशी वाडली त्या देवाच्या उतरां वरवीं. हें कितलें सतां, कितलें मिस्तर, कितले गुटू, कितलें आमी देवाक लागीं जाता. मात्रेनी अशें लागीं जाता. मात्रेनी आतां तुमी पळयतात. मागीर मुखार येतात तुमी 7th मुखार येतात तुमी हें देवाचें उतार दिवंक. मुखार येतात तुमी हेरांक तो फोल्ड आनी जोडी जे म्हणून. आतां तुमी पळयलें न्ही केदाळ घाल्लें त्या डोरीस बायाचें तें बी. आदल्या हप्त्यान डोरीस बायक आयकल्ल्या तुमी? माटवांत तें बी पडुल्लें खंय तिका खंय
2021 थंय कार्नाड माटवांत हांवें रितीर सुरू केल्ल्या वेळार हें भी जिविताचें भी तिचेर पडुल्लें आनी एकली हांगा आसा म्हातारी बसल्या ती माटवांत आसली जाल्यार आजुनी तें भी कान घेवन जिवीत कान घेवन मुखार बसून आसा त्या झाडा पूण ह्या वर्सांनी पोळ्यांनी वाडत गेलां सडत गेलां फळ दिवनूच गेलां मात्र न्ही हें पोळ्यांनी तांचें तें उरपा पळया आनी ती पोर सांगतना हांव अशें आयकतलो मागीर कितले पटी थम्सअप केला गुत्ताय तुवें पियेल्लो न्ही हांगा बसून हांवें कितले पटी म्हाका कोणी पळयतल्यांक थम्सअप केला हांवें म्हळ्यार हांव कित्याक तुमकां दाखयलें जाता अशें हें देवाचें बी म्हणजे देवाचें उतार गोंयकार सांगतात न्ही देवाचें उतर म्हणजे भितर न्ही फातोर घाल्यार कितें जाताय फातोर घाल्यार कितें जाताय देवाचें उतार किरला जे कशें किरला जाताय का आनी हें कशें म्हूण तस्स नेना हांव थोडे फावटी विजमीत पावता आतां तुमी जावं पळय विजमीत पावतात कशें वाडटा कशें वाडलां देवाच्या उतरावर ही जाणवाय कशी वाडटा ही उर्बा कशी वाडटा हो संतोष कसो वाडटा ही शांती समाधान कशी वाडटा हो भवार्थ भरोसा बातीन विश्वास कसो वाडटा देखून तुका न्ही संवसारी मनशां बरी हो म्हाका एक जबाबदारी दिल्या म्हाका एक क्लास टिचरी बरी एक लेसन दिवंक आसा देखून हांव वचून म्हजी क्लास दिवन येता तशें न्ही देवाचें उतर तशें न्ही उथा देता नवें जिवीत उथरांत आसा सतांनी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उर्जीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उता जावन आसा दैवीक सखत उतार करता जिवीत उर्जीत उता देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गेचें उतार ससनाचें उतार देवाचें उतार बापाचें उतार सर्गेचें उतार आनी वाडटा न्ही कितले पटी वाडटा गी खंयचें घाल्लें बी एकच पटी वाडटाय घाल्ल्या तक्षण वाडटाय वेळ घेता आतां आयका भूंय आपलेच तकीच फळ दिशें करता पयली पालवी तुमी भिवून पळयल्या उपरांत पयलीं वचून पळयतात दुसरे आसा किरलाले आसताय हो किरलोंक ना देखून किरला ना म्हणून तुमी घेत रावता ते उदक घालचें घालतात की ना इल्लें उदक शेणोवचें शेणयतात की ना दुसरे आसा वचून पळयतना इल्लेशें तोंड सोडलां न्ही तूं मातयेंत रेवेंत तिल्लें उक्तें जालां पयलीं आमच्या घरांत जालांत थंय ती काले म्हणटाले ताका ते मातयेंत हें आसतालें ते गायन दोळ गरये घालचे ते बारीक दुळींत अरे तें नांव येना म्हाका बिल्लू बाना न्ही वय ती दुळींत पळय आसतात मागीर आमी ती दुळी शीन करतना भितर आसतात मोव भिकुंडा बरी पूण भिकुंड न्ही ते आमी सोदून काडटले आमी तेंच सोदून आसतलें खंय आसा तें म्हणून म्हळ्यार वयर माती मात दिसतली पूण ती मातये भितर तिक्के माती काडल्यार ती भितर लिपोवन आसतात कशें म्हळ्यार रेवे भितर कुर्ल्यो लिपोवन आसता तशें हांगाय तशेंच पयलें पालवी येता पालवी तिक्केशें येता ती पालवी तशीच रावता गी तितल्याच रावता गी तितल्याच रावल्या जाली गी आनी 2 दीस 3 दीस वताना ती पालवी आसली कितें जाता उपरांत कणस वट जाता एक कोलो आयलो दुसरो कोलो आयलो तिसरो कोलो आयलो बाबा वट जाता पांटे म्हणी आयले गी पळयता न्ही गी पोरेक बरो एक संदेश दिल्लो हांगा न्ही गी वालच्या बिजी विशयान आयकल्लें तुमी कोणें दिल्लो तो बाबा शायनीन न्ही गी ताका भारी बेजार जालें तांणी वचून तकली किमचिली म्हणून न्ही गी वाल धांवतली आणकी धांवून दी लांब जावन दी म्हाका मस्त लंबू वालच्या बिजी खावंक मेळटा म्हणून पूण त्या साकरान सेवाकान कितें केलें त्या वालच्या बेची किमची घालून तकलीत तेन्ना पानांक वय मू पळ्या न्ही गी
हांगा तशें पानां आयिल्ले आपणा फांटेमणी आयल्यात गी फांटेमणी आयल्यात गी कशें आमी पळया न्ही गी आमी घाल्ल्या बियाक वाडाचय आमी घाल्ल्या बियाक कॉलेज आमी घाल्ल्या काले त्या झाडाक फांटेज आमी घाल्ल्याक फांट्याक मागीर फुलांज फुलांक ताणें घाल्ल्या बियाक ताणें घाल्ल्या बियाक कित्याक येवंक नजो आमकां कितलो हुस्को न्ही गे आमी केल्लो हर एक वावर सुफळ जायचे तरी तो कितें आशेता ताणें घाल्लें तें उतार निर्फळ जावंक नजो देखून सो जुवांच्या वंजेलांत वचो 15:08 कितें म्हणटा का जुवांस वंजेला वचो 15:08 तुम्ही यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता देखून तोय उतार तुका आनी म्हाका आमकां दिता आमी ताजे शीस म्हूण दाखोवन दिवच्याक आनी केदाळ आमी ताजे शीस आतां उडोवले भावान सांगलें केदाळ आमी ताजे शीस आतां जुवांस वंजेला वचवर 8 वळ 31 आनी 32 केदाळ आमी ताजे खरें शीस जाता आपणाक सत मानतेल्या जुदेवांक जेसून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलल्या वेळार आमी ताजे शीस जाता तुमी म्हजे खरे शीस जाते त्या दाळ आमी खरे शीस जाता आनी हांगा कितें आयकलें आतां कितें आयकलें तुमी म्हजे खरे शीस जावन यथेश्ट तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची देखून आमी फळ दिशे जाल्यार आमी ताजे शीस जायत जाल्यार हें उतार भाव भयणीन आमी स्विकार करीचे हें उतार आमचें तें कितें ताजें वाडा जाय सडा जाय पयलें पालवी मागीर खणस कणशेंत शेकी कणसान भरलेली दानी थोडे फावटी पुल्लो आसता पुल्लो पळयल्या तुमी आमी तुमकां हाज्या पयल्यान सांगलो एका पंचार एकूच पणस जाला थंय मुळान जाला कोणी सोर मरतात म्हूण ताणी कशें एक हें केलें गेट कर हाजे हाजे लोंगडाचे एक बॉक्स कर न तो बरो करून रावंड अप करून ताका बीग घाल न वो पणस कितें जायचे कोणी सोरूं नजो म्हणून बरें करून कालें केलां दुकरा गुडान घाल्ल्या बरी या सुन्यांक पळय गुडान दवरलेले बरी बरो तांणी कितें केलां लॉक करून दवरला मागीर पळय येता जून जाल्ल्या उपरांत पिकल्या उपरांत खातर पळयता काळें भितर एकूच एक गरो ना पल्लू टल्लू पुस्क केदां म्हणचे न्ही टोळ्ळू पल्लू पुस्काट पुस्क तशें जावनच भाव मयनीनो इतलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें सांगलें न्ही बेळे दिदे देहा मात्र बुद्धी बेळयलेल्या बरी जावन नजो हांगा कणशी आयल्यार कणशेन कितें आसाजे दानी आसाजे ती दानी आसल्यार तशीच रावता गी ती दानी आयिल्ल्या उपरांत आतां खंयचें फळ जाल्लें आमी पळयता पेरां जावन दी चिक्कू जावन दी आंबे जावन दी खंयचीं फळां जावन दी गडाय जावन दी वय मू ती दानी म्हळ्यार ते फळ आयिल्ल्या उपरांत आमी दिसान दीस राखून रावता गी ना वाडा जाय बऱ्यांतलें बरें फळ आमकां मेळा जाय म्हणून वय गी न्ही आनी ती निमाणे पूण फळ पिकतस ते लूण एक तयार जाना देखून आनी कस पटी पिकता गी भाव भयणी ताका वेळ घेता म्हणून आसा सोंसणीकाय आसा रयताक सोंसणीकाय आसा की ना तुमी आयकलां न्ही पयलींच्या पावसाक निमाण्या पावसाक तो राखता पयलींच्या पावसाक कित्याक राखता आमी बाबा लॉरेसाक विचारलें ताका जाय तो जागो आसा पावस आयिल्लो पुरो जालो गी पुरो गी गादे कसल्यात गी कसल्यात पूण उदक ना फादर बी वंपूंक ना म्हणलो बी वंपीचे जाल्यार परतून पावस धरण बरी बिजय तो म्हणटा पयलो पावस पयलो पावस आयिल्ल्या उपरांत बी वंपल्या उपरांत हे 3 म्हयने पावस येवनूच आसता वय मू आनी घाल्लें बी वंपल्लें बी किरलो वड जावनूच आसता वय मू निमाण्या अखेरीच्या पावसाक कित्याक राखतात अखेरीचो पावस कित्याक तो आयिल्ल्या उपरांत मागीर सगळेच रेडी जाला हांगा फळ पिकला आनी तो पावस रावल्या तक्षण लुवंक देखून सोंसणीकाय हर एका वेळ आसा देखून हांगा थोडी तुमी एकच पटी घाल्ल्या पर्यंत बी काले म्हणटात ते किरला जाय आनी घाल्ल्या 2 दिसांनी हप्त्यांनीच फळ दिवचें म्हळ्यार दिना ते पण सांबाळूंक आसा वाऱ्या आतावन जड पावस आतावन कठीण वता आतावन मात न्ही ताका लागीं येवच्या त्या दुसऱ्या मनजती तावन मात जावं पुरो मुयो येवन न्ही बी घाल्लें दुसऱ्या दिसा मुयांनी केलां जायती बी मुयो खातात जाणात की तुमी देखून कालें करता आमी ते घालच्या पयलें ओमच्या पयलें आमी कितें करता गोबरांत
थोडे गोबरांत भरसून दवरतात नाजाल्यार थोडे कितें करतात पयलें उदकांत मळके म्हळ्यार कितें स्प्राउट न्ही उदकांत भिजोवन दवरतात उदकांत भिजोवन दवरल्यार 1-2 दिसांनी कितें जातात थंयत मोंगो येता मोंगो आयिल्ल्या उपरांत वंपल्यार कितें जाता बेगीन धरणीक धरता म्हळ्यार सत्रागीचे भाव भयण देवाचे उतारी आमी निर्फळ जावंक सोडचे न्ही कितल्या वर्सां थोडे फावटी आमी पळयता कितल्या वर्सां जावन तुमी थोडी देवाचे उतार आयकोन आसात ते ओंपुले बी तशें ते ओंपुल्या बरीच आसा आनी थोडी आसात एका रेत्रेक येतात एका वस्त रेत्रेक आयल्या उपरांत भावानी तो उल्लेख केला दुसऱ्या रेत्रेन तिंत चिंतात ते फळ दिवचे रूख म्हणून फळ दिवचे रूख तितले बेगीन जायना ती कितें म्हणटात आमी आयकोंक आसा शिकोवंक आसा शिस्त मात्र आमी ती पाळूंक आसा आनी जेन्ना आमी खरेंच फळ दिता म्हणल्या वेळार त्या दाळा वेळ येता कसलो वेळ लवणेचो वेळ ताजें उतार तुजें तें सफळ जालां त्या उतरा वरवीं तुजें जिवीत सफळ जालां तूं त्या दाळा तें कितें करताय तुजें मारिपात तें हेरांक तुजें जावन तीं फळां आतां जाल्लीं फळां कोण रूख खाता की आमी खाता आतां इतलीं फळां जातात खंयचीं फळां दिवचे रूख तेच फळां कोणचें खंय आसा ते ना फळां कोणाक तशेंच देवाचें उतर आमकां आमी जिवीत जोडलां तें जिवीत कोणाक देखून तेजें म्हळें तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हजे तावन तुमी जोडलां तें तुमच्या इतल्याक दवरूंक न्ही हें कितें म्हणटा कळशेपणां धांपून दवरूंक न्ही तें हेरांक उजवाड जावन दिवंक हेरांक पृथ्वीचें मीठ जावन दिवंक देखून तूं हर एकल्याची जिणे जायची सफळ हर एकल्याची जिणेंत कितें म्हणटात तुज्या जिणेंत खार भार म्हणटा न्ही केन्ना आमचें कितें धरणीक भार शिताक खार न्ही आमी दुसऱ्यांचेर वनवन न्ही म्हजें तावन हांवें जायते फावटी सांगलां माथ्या वंजेला 7:12 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:12 देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा न्ही सगळी पृथ्वी आमकां पळया न्ही सूर्य आमकां उजवाड दिता तो उजवाड ताका आसताना दवरलो जाल्यार पळया न्ही चिंतून पळया सगळ्या रस्त्यान कितें आसा तांचे कडेन तांकांच दवरलेलें मोवाचें मूस इतले कश्ट काडून इतले व्हांवण काडून मोव तयार करतात कोणा खातीर वावर तांचो फळ कोणाक हें आमी चिंता जाल्यार आमचो वावर फळ हेरांक ह्या मिसांवाचो फळ ह्या कितें म्हणटात सेवेचो फळ हेरांक हो मनोभाव आमचें तें आसल्यार मात्र खंडी जावन हें देवाचें उतर आमचें तें कितें जालां जिवीत जालां मात्र न्ही सफळ जालां देखून जेजू आनीक हें दिता पळय आनीक वपार दिता सासवाच्या बियां विशयांत मुखार आयका तो म्हणा लागलो देवाचे राज आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची ओपार दिवन आमी ते चित्रावियेत ते सासवाच्या बिया बरी म्हणून सासवाच्या बियाक सुरू ते ल्हानशें बी आतां थोडे फावटी चिंता ना न्ही आतां ह्या स्थितीक हांगा आमकां अणपाव येयला जाल्यार सोम्यान 30 वर्सां पयलीं हांव चिंतना काय जालें एक सासवाच्या बियां बरी एक उतार म्हज्या काळजांत रोमलें बस ह्या लायक भावां बरी दैवीक शब्दाच्या मेळासो ह्या जाग जावन म्हाका देवाच्या उतरांची कांयच वळख ना कांयच म्हाका गिन्यान ना कांयच म्हाका समजूनी ना हांकां ह्या लायक भावांक आसली ती समजूनी जन्माय देवाच्या उतरांची कितचीत म्हाका 1% ना देखून एक ल्हानशी आशा उपजाली ह्या लायक भावां बरी सोम्या तुजें उतार प्रगट करूंक म्हाका कृपा दी म्हणून बस 30 वर्सां पयलें ल्हानशें एक बी पडुल्लें एक आशा आनी त्या दिसांनी वंपुल्ल्यान तें बी सुरू हांव सांगलें न्ही तुमकां 6 म्हयने भावां भयणीन त्या लायक भावां सांगता हांव देवाचें उतार दिनातलो खाली मीस भेटयतालो कित्याक हांव ह्याच जाग जावन आसलो आनी तांचे खातीर बरें मायक सेट करचें उदक हाडून दवरचें सगळें करतालो मात्र बसून कशी ही वाचता तांचे खातीर हांव वाचतलो 6 म्हयन्यांनीच हांवें तुमकां सांगलें आतां हांव ह्या भावा मारिपाक तांचे मारिपाक तुमचे कडेन ओपारींनी उलयता पूण एक दीस येतलो सोम्यान म्हाका म्हज्या मागण्यांत आराधनांत म्हाका संदेश दिलो संदेश कितें म्हणून तुमी आयका आतांय म्हाका तो उडास आसा कित्याक म्हळ्यार तो संदेश हांवें बरी 30 वर्सां पयलीं आयकल्लो जुवां सुवांजेला वर्स 16/25 मागीर जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक हेरांक हांव ओपारी मारिपाक सांगता पूण तुमकां हांव सोडोवन सांगचे बरी सांगता म्हणून आयका जॉन चॅप्टर 16:25 ह्यो संगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो ह्यो संगती ओपारी मारिपात म्हळ्यार धाकल्या मारिपात गडिता मारिपात
ह्या खाणी आमारी पाद हांवें तुमकां सांगली हो पूण येतलो एक वेळ येतलो एक काळ जेतवा हांव ओपारींनी उलोवचो ओपारीने उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयान हांव तुमचे लागीं उलयतलो पळयानी हें सज जालें 6 म्हयन्यांनीच सज जालें ताचे उपरांत हांव देवाच्या उतर वाचताना आनियाळ करताना ध्यान करताना सगळीं सतां मिसर गुट म्हाका ह्या बरी उगडापे जाले पळयानी कित्याक म्हळ्यार ताचे पयलें स्विकार केल्लें तें उतार हांवें भावार्थान स्विकार केलें सत म्हणून मानून घेतलें त्या उतरांचें जिवीत बांदून हाडलें देखून पळयानी देव मागीर त्या उतरांचें तूं बांदून हाडटना देवाच्या उतरा मुखांतरच देव तुजे कडेन उलयता देखून हे सासवाच्या बियां बरी पडटना सासवाच्या बियां बरी भाव भयणीनो आतां तुमकां ह्या देवाच्या उतरांची ताण ह्या बूक केदाळ उपजाली घुसपटी उपजाली की सबार जाणांनी हांगा साक्ष दिल्या आतां पोर एकली भयण आशिल्ली ती आयल्या गे आज ग्रेसी तिणें साक्ष दिली हांगा खंयच्याक एका माय मारी पात मायन म्हणलें खंय म्हाका फादर जेरीची शिकोवण आयकोंक जाय गो ती युट्यूबांतून घालून गो म्हणून तिच्या खातीर हिणें घाली तिच्या सांगात हिणें आयकली आनी आयकतना घाल्ली तिच्या खातीर पडलो प्रभावीचेर त्या दिसता वरच्या वस्तिरेन तिणें साक्ष दिल्या पडलो प्रभावीचेर त्या दिसात हांव कळनासतना शिकोवणी आयकोन तिका एक उर्बा तान आसली हांगा येस वस्तिरेतेर करचें म्हणून आनी ती तान ती बूक पोर वस्तिरेतेंत देवान तांबयली भगयली देखून पडटना एका सासवाच्या बिया बरी म्हणटा देवाचे उतार आनी त्या सासवाचें बी पडले जाल्यार कितें जाता मातयेंत ओंपल्ल्या वेळार ते भुंयत रोयलेल्या सर्व बिया काणा प्रासलान वय कटपार पडयलें जाल्यार तें कितला तें ना वय मू सासवाचें बी कटपार पडयलें जाल्यार ह्या वाट्यार पडयलें जाल्यार ह्या कांट्या चटकुटा पडोवन कितलोन वट जालें जाल्यार पळय तें पडल ती आशा ती ताण अत्रेग लोक कशें वत धरतालो जेजूक आयकोंक देखून सुरू थंयसर एक उर्बा येयचे आयकोवची उर्बा हांवें एक सुमार वर्सां पयलीं तो बूक वाचल्लो बेनिना विशयांत गूड मॉर्निंग होली स्पिरीट आनी तातूंत बरयलां बेनिनाक एनॉयंटींग जावच्या पयलें तो आनी एका देवाच्या सेवाकीक तिजें नांव विसरलो कॅथरीन कोलमन वय कॅथरीन कोलमन कोण आसली लोक राती येवन त्या हॉलाच्या भायर न्हिदोवन आसतालो दार उक्तें केल्ल्या तक्षण भितर वचूंक कित्याक मुखार बसून मागीर जागोच मेळना खंय थंय तूं एक वर लेट कर थंयसर मागीर थंय भितर सरोंक जागो पावनातलो खंय आनी वो बेनीन ताच्या त्या तूं बुकान म्हणटा ताणें बरयल्लो बूक तो आदल्या रातींत वचून त्या बागला कडेन तो न्हिदोवन आसतालो खंय बागेल उक्तें केल्ल्या तक्षण भितर धांवन मुखार बसून तिका आयकोंक जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको आयकोंक जाय हर एक घडये हर एक दिसा जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडये जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया देखून तुमकां हांवें पळया न्ही पयलें ही नातली वरपा खंयी त्या देवाच्या उतरांची इल्ली रूस आनी त्या उपरांत पळया तुमी कितले फावटी ती आशा घेवन ती ताण घेवन ती बूक घेवन तुमी आयल्यात आनी येतात की ना पेस्टन्स जातात की सकाळीं 8 तो सांजे 4 वर मातसो कोणाक बसूंक साथ दी की ही तूं बूक तुमचें तें आसल्या वरी तान तुमचें तें आसल्या वरी तें देवाचें उतर तुमचें तें आज निजाय कितें सुफळ जालां देखून त्या उतरा वरी तुमी आनी खंय आसल्यात खंय सरतालें आनी तुमकां पावयलां सो मातशें एकवटान दवर न्हू त्या खातीर ही तान ही बूक देखून आमी म्हणटा बूक मोजी थांबय तान मोजी बागय बूक मोजी थांबय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात
तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. सगळ्यांत येना, थोडीं आयल्या खंय अप्रूप येतात, पूण जायत्यांक तुमकां सुकोवंक नाका. एक शुक्रार सुकलो म्हळ्यार, एक शेनवार सुकलो म्हळ्यार. आनी थोडीं आसा तुमी हांगा स्तुती गायन सुरू करतना तांकां सुमार 100 लोक येवन जाता. पयलीं शिकून सुरू जावचें पयलीं कित्याक म्हळ्यार सर्त ही भी आसलें पूण पयलें कितें जालां? किर लायल्यार मात्र पावना. कितें जाता मुखार? पूण वमतस तें कितलोन वाडटा. कितलाचें आनी वाडाचें वाडाचें वाडत वचाचें वाडत वचाचें. आतां वाडटा म्हणटना काली कोले मात्र येतात गी, पानां मात्र येतात गी, फांटे ना ते, फांटे ना ते. जितले चड फांटे तितले चड मागीर फळ वय मू. देखून देवाचें उतरां आयल्या उपरांत आमच्या ह्या जिवीत म्हळ्यार जिविताक फांटेच. मोगाचो फांटो, शांतीचो फांटो, समाधानाचो फांटो, सोंसणिकायचो फांटो, कालतेपणाचो फांटो, भरोशाचो फांटो, कोले फांटे. ह्या देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां लाभलें तें जिवीत जायत्या रुपार. आतां तें फांटे आयल्या उपरांत फांट्याचेर फळां गिना, शांतीच्या फांट्यार काल जाता. हें शांती न्ही. संतोशाच्या फांट्यार कितें आसता? संतोश म्हणल्यार फळ आसता वय मू. तो संतोश म्हणलो फळ हेरांक संतोश दिवच्या खातीर वय मू, दूख दिवच्या खातीर गी. शांती म्हणलें फळ हेरांक, जन्म म्हणलें फळ हेरांक, उर्बा म्हणलें फळ तुजी उर्बा पळोवन हेरां थंय उर्बा. कशी आमी देख जाता कित्याक पळय आमी जेजूक पळोवन आमी कित्याक तें जिवीत जोडूंक कशी व्हरता. जेजू तें आसलें, जेजू तें आमकां कितें प्रत्यक्ष जाल्लें. जेजून पळय मनीस जावन ताजें तें मनशा रुपार संपूर्ण जिवीत जोडिल्लें आपणायल्लें. जेजूक पळोवन आज आमी तें जोडूंक कशी व्हरता. देखून तूं संपूर्ण वडोली भावन म्हळें जेजू मारी पात, जेजू उदेशी आनी जेजू थंय. आयकून वडोल जेजू मारी पात मात्र न्ही, जेजू उदेशी, जेजू थंय, जेजू थंय. जेजूक सांगाता घेवन हें वाडत वचाचें भावा भयणीनो. देखून कितें जाता तें सवाचें बी वाडत वता आनी सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता. दीस वता वता कॉम्पिटिशन नाका आमकां, कॉम्पिटिशन नाका. पूण हेरां झाडां प्रास कांटेरी झाडां आसात वय जायतीं, तीं फळ दिनात. जायतीं झाडां आसात हळां ती मुखार रानूंत आसा वयर वय की न्ही. पूण तशें न्ही, आमकां विंगड दवरलां, आमचो पोस केला. कित्या खातीर? उडो आयकले आमी तुमी म्हजे करेशीस जावचे खातीर आनी तुमी येतेश्ट फळ दिवचे खातीर. देखून आमी फळ दिता गे म्हणलें सवाल आमकां विचार. ह्या रुखार जिवीत म्हणल्यार रुखार फळां जाल्यान गी. ती फळां पळोवन हेरां तांच्या जिवितांत ती फळांचो कितें म्हणटात उपयोग करनासात गी. हांवें सांगलें न्ही एकलो ब्रदर आमच्या तो आसलो, तो ब्रदर शाश्वीत ब्रदर म्हणटा आमचे पाद्र्यापांचो संस्थो कालें ब्रदरांचो संस्थो आनी सिस्टरांचो संस्थो. ते ब्रदराच्या संस्थान एकलो आसलो बैलागोंचो विदेशी ब्रदर. आनी ताणें पुराय तरणाट्यांक खाली रुखाडाचें काम शिकयलें, कार्पेंट्री. आयलो इंडियाक, आसलो थंय मध्य प्रदेशांत आनी व्हडलें कालें व्हडलें हें करून कारखानो घालून व्हडलीं व्हडलीं मिशिनां घालून जायत्या तरणाट्यांक ताणें कालें केलें, काम दिल्लें. कार्पेंट्री म्हळ्यार सुताऱ्याचें काम करूंक शिकयल्लें. मिशिनाचेर कदेलां करूंक आनी कालें मेजां करूंक, काबाटां करूंक आनी विविध तरांची कलाकृती करूंक. पूण निमाणें तो कितें मरतना तो म्हणालो आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो. कितें म्हणालो? आय हॅव. कित्याक ताणें तशें म्हळें? जावं पळय संवसारांत ताणें तरबेती दिली, जायत्यांक तांचो दिसपडतो ग्रास सोडून काम शिकयलें वय. पूण ताका निमाणें भोगलें की म्हजें काम एक रिलिजियस भाव जावन रिलिजियस ब्रदर जावन कितें जाय आसलें? ताच्या शेतांत वावरूचें, ताच्या राजा खातीर हांवें हेरांक तयार करचें. देखून कालच्या शिकोवन सांगलें तुजो आत्मो तूं बचाव कर. मात्र ती सांगलें न्ही त्या बाबा त्या हांगा वस्तेरे तेन्ना आसलो तो भाव एलिस्टर म्हणून, तो आयलो म्हाका मेळोंक. आवय आयली, ताजो मावळो आयलो आनी ताका आपोवन हाडलो, ताजो कजीन भावूय आयलो. एलिस्टर कितें म्हणटात एकदम
भिरांकूळ अवघडांतल्या देवान तुका राखला जाल्यार तुजो आत्म बचाव करच्या खातीर, मात्र आनी तुजे मारिपात हेरांचे आत्मे बचाव करच्या खातीर म्हळें हांवें ताका. भिरांकूळ तें CC कॅमेरांतलें तें दृश्य म्हाका बाबा एंड्रून मुखार फॉरवर्ड केलें, हांवें पळयलें, 7 जाणांनी आमी पळयलें. त्या तूं अवघडान तो वाचला जाल्यार खंडी जावन एका उद्देशा खातीर जेजून ताका वाचयलें. हांवें सांगलें ताका तुका न्ही तुजो आत्म बचाव करचे खातीर आनी तुजे मारिपात हेरांचे आत्मे बचाव करचे खातीर. देखून तूं हांवें सांगचें कितें, आमी हर एकल्यानी जायचे तुजे म्हणजे आमचे जिवीत जायचे हेरांक जिवीत दिवचें आसलें. जेजू आयला कित्याक जिवीत दिवंक. आनी कसलें जिवीत दिवंक? बरोवन बरोवन कशें दिलें ताणें? कशें दिलें ताणें? आपणा खातीर जिवन गी, आपणा खातीर जिवन न्ही. ताकाच ताणें संपूर्ण तरान खाली केलो, कुर्साच्या मरणा पर्यंत खाली केलो. वय मू खाली करचें म्हळ्यार त्याग करचो म्हळ्यार तसो खरें बलिदान तें भाव भयणीनो. देखून सोड आनी सोड तूं ज्या जिविता वरवीं हेरांक जिवीत मेळटा जाल्यार तें जावन आसा खरें फळ. तुजें जावन हेरांक जिवीत मेळना तर. हांवें सांगलें न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 5:19 आनी 20, जेम्स चॅप्टर 5:19-20 कोणी एकलो तुजे तावन म्हळ्यार सतांत पयस गेला आनी वायटांत आसा जाल्यार ऐका जेम्स चॅप्टर 5:19-20 म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो सताच्या वाटेंतल्यान पयस सरत जाल्यार तुमच्या पैकी कोण एकलो सताच्या वाटेन पयस सरात जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा जावं, जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. आतां जेजून कितें केलां? संवसारांत येवन कितें केलां? पातकां थावन सुटका दिवंक संवसाराक आयललो, पातकां थावन सुटका दिवंक संवसाराक आयललो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया हालेलुया हाले. जेजून कितें केलां? सर पातक्यांक पातकां थावन सुटका दिल्या. तर आमचें वावर कितें? आमी आमच्या पातकां थावन सुटका जोडून आमी बऱ्यांतलें बरें फळ दिवन हेरांक तांच्या पातकां थावन सुटका जोडून दिवचें तसलें. एक बरें कितें म्हणटात जिवीत जिवन हेरांक एक वाट जायचें, हेरांक एक कितें म्हणटात एक बरें एग्जाम्पल देख जायचें. त्या खातीर फळ म्हळ्यार तशें न्ही. आमी काल देवाचें उतर हांवें जानवाय आपणायल्या न्ही. कालच्या दिसा सांगलें, हाज्या पयलीं भावानी सांगलें, आमचो एकूच उद्देश कितें तो सांपावलो उद्देश आमकां मेळिल्लें तुमकांय मेळाचें, आमी जोडिल्लें तुमी जोडिचें. आमची दादोस काय कितें? काल वाचलां आमी रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 आनी वळी 1 आनी 2, रोमन्स चॅप्टर 10:1 and 2. कितें ती दादोस काय? फळ दिवचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी न्ही आमी काल स्वार्थी जावचें, म्हाका मेळ्ळें पुरो ना. ऐका भावानो, म्हज्या काळशा लोकांक बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो हांव अत्रेकता. आवय रांदता घरा वय मू आपणा खातीर की आवय रांदता आपणा खातीर की तिणें रांदिल्लें हेरांनी संतोश सांजे विजय वय मू आनी हेरांनी ती जेवण तांकां जातालो संतोश पळयतना आवय कशें बगता. म्हजो वावर आतां आमचो भाव वयर दवरचें न्ही ताका रिती दिवं, ताका हांगा देवाची उतार दिवंक आसा जाल्यार फाटल्या 2-3 म्हयन्यांत ताणेंच खुशी व्हेल्या ना फाल्यां रितीर वेळार हांव तूं रितीर करतल्यांक हांगा दितल्यांक सेवा करतल्यांक हांव हांगा रांदून वाडटा म्हणून तो मुखार आयला वय मू. आतां ताणें रांदयल्या उपरांत सक्कळ संतोशान जेवता जाल्यार ताका कशें बगात जाय. म्हजे कडल्यान काम करयलें, सकाळीं उठयलें, म्हजे कडल्यान खात्र येयलें, हांच्या खातीर आमी परत उठयचें करीचें म्हणून तशें चिंता गी. कशें चिंता? म्हज्या त्यागा वरवीं म्हज्या मेहनते वरवीं म्हजो इल्लो सॅक्रिफायस आनी ताका ताका बेगिनी प्रस्तूत जाल्ल्या एका स्त्रियेक प्रस्तुतपणा उपरांत प्रस्तुतपणाच्यो गडी उडासाक येता ते नांव एका भुरग्याक हाजे पयलीं आयकला घेना आमी तो संतोश घेना. तशेंच सोम्याचें उतर आयकल्ल्या उपरांत सोम्याच्या उतरा वरवीं तुका जाल्लें बरेंपण त्या बरेंपणा वरवीं हेरांक बरेंपण जाता जाल्यार हो जावन आसा तुजो आनी म्हजो आमचो खरो संतोश. देखून तूं कितें म्हणटा सांग पावल? म्हज्या काळशा लोकान बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो हांव अत्रेकता. देखून तूं तुमकां कित्याक येया आनी घेया काया म्हणचें देवाचें उतर. तुमी जोडीचे संतोश
तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर, तुमचे जिवीत सफळ जावचे खातीर, जे आमकां लाभलां तें शांत समाधान तुमी जोडचे खातीर, जे आशिर्वाद आमचेर पडला तुमचेर पडचे खातीर. मोसोर म्हण चिंतात की संवसारी मनशां मोसोर जावं पुरो, पण आमकां संतोष एक एक कुटुंबां पळयतना, कुटुंबांतलो संतोष पळयतना, कुटुंबांतलो मोग पळयतना, कुटुंबांतलो एकवट पळयतना, कुटुंबांत भुरग्यांनी आवय बापाय विदेश जावन चलचें पळयतना हे पळयतना संतोष भाव भयणीनो. त्या दाळ आमी म्हणून येते देवाचें उतर आमचें थंय किरलाला मात्र व्हड जाला मात्र न्ही. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं हेरांचें जिवीत नंदन जालां, सफळ जालां. हांगा तें तो अर्थ बी ल्हानशें पूण व्हड जालां जड सासवाचें. आनी त्या सासवाच्या कितें जाता, अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळे गोंडेर बांदता. तूं जाता आसरो. कशें देव जावन आसा म्हजो तुजो आमचो आसरो, आमी जाता हेरांक आसरो. धैर्य दिवचें तसलें, बुजोवन दिवचें तसलें. आनी असल्या साबार ओपारींनी लोकांचे समजणे देखीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. पळयान गे, लोकांक ओपाऱ्यांनी शिकयतालो, लोकांक ओपाऱ्यांनी शिकयतालो समजुच्या खातीर. पूण आपल्या शिसांक कितें करतालो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. सोडोवन सांगतालो. हांगा कशें पळय तुमकां सोडोवन सांगता आमी. काल वाचून सांगल्या जाल्यार पयल्या वर्सा वाचलें, दुसऱ्या वर्सा वाचलें, वर्सा मिस जालें म्हणल्यार जाताय. तें सोडोवन सांगल्या मात आमकां अर्थ जाता, समजता वय मू. हर एका उतरांचो अर्थ, हर एका बोपारीचो अर्थ आमकां समजता. आतां आयच्या पयल्या वाचपाक आमी आयकुया एजेकिएल कितें सांगूं कशी व्हरता. अवस्व 17 आनी वर्ड 22-26. एजेकिएल चॅप्टर 17. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, देवदाराचे तेंगशेचो ताच्या बोव उंच फांट्याचो एक तरनो कोंबरो हांव काडटलो. तुमी कशी कशी करचें पळयल्या, कशी करचें. तुमी हाका नर्सरी गेल्यार झाडां हाडटात वय मू, फळांची झाडां, फळांची झाडां. फळां म्हळ्यार समजता तुमकां, चिक्कूचीं, पेरांचीं, आंब्याचीं, पणसाचीं झाडां हाडटात. कसलीं झाडां हाडटात, बिकणां हाडून येतात की झाडां हाडून येतात. कशी केल्लीं झाडां हाडून येतात वय मू. ती कशी केल्लीं झाडां कशीं आसतात, बऱ्या कशेच्या रुखाच्या पांट्याक काट रुखाचो पांटो कशी करतात न्ही. बऱ्या कशेच्या जडाक मुळाक काट जडाचो पांटो कशी करतात वय की ना. हे काट रूख आसात न्ही वेगळी वेगळी वाडटात. हे काट रूख आसात न्ही पळया न्ही, काट आंब्याच्यो पारी तुमी घाला झाडां जातात वय मू. त्या झाडाक कातरीचे आनी कशेच्या येदोळसो फळ दिवच्या आंब्याचो रूखाचो एक फांटो काडून ह्या झाडाक कशी केल्यार वो झाड हें आसा पळय, मूळ आसा पळय, थंय एकदम वाडटा वाडटा ना वाडटा. कोण हें मूळ वाडटा की वो पांटो वाडटा की कशेचो पांटो वाडटा. पळया कशी म्हळ्यार तशें. आनी हांगा कितें खंयच्या रुखाचो, देवदाराचे तेंगशेचो. तेंगशे म्हळ्यार तेंकडी म्हळ्यार समजल्या तुमकां. तेंकडी म्हळ्यार कितें, वो तेंकडी म्हळ्यार कालें लांब तेंकडी हाडगो चेडवा बिंडा काडोया म्हणटा न्ही कोणी. ल्हानशी तेंकडी ती बडी तेंकडी म्हळ्यार कालें लंबू. आमच्या बाबा लॉरेसा बरी. हांगा बाबा लॉरेस आयल्यार आमकां वस्तर हांगा आमची ड्युटी आसता न्ही, आमकां भारी एक संतोश. कित्याक आतां न्हू उबे रावन तूं पुरो गैराम काडटा तो. उरल्यांक पुराय कोदेलां जाय, तांकां सिडी जाय सोडून आनी तांकां काल काल म्हणटात गैराम काडचो, घोंटेर काडचे पुरो बडयो जाय. आमच्या बाबाक आलेक सारोन दिल्यार पुरो. पळया न्ही कितलो उपकार पडटा आमकां. तशें हांकां लांब तेंगशेचो एक कोंबरो. कोंबरो ऐका, एक तरनो कोंबरो हांव काडटलो. तरनो कोंबरो, जून कोंबरो न्ही. जून कोंबरो आमी कशी करूंक जायना. तरनो कोंबरो काडटलो आनी तो एका उंच आनी उन्नत पर्वतार लायतलो. पळया न्ही उन्नत पर्वतार उबार गुड्यार हांव लायतलो. इस्रायलाच्या पर्वताच्या शिकाराचेर तो लायतलो. ल्हानसो कोंबरो, ल्हानशें बीं. वडोल सांगलें 8 जाणां भावां पैकी निमाणो कोण, दावीद. निमाण्याक बुडकुल्याक जेरेमाया हांव एक भुरगो, सामुएल हांव एक भुरगो. साबार बडी देव विस्ताना पळया न्ही गी. ल्हानसो कोंबरो भाव भयणीनो, पूण ऊंच बाऱ्यार पर्वतार हांव तो दवरतलो. ताका फांटे फुटतले आनी ताका फांटे फुटतले.
हां आनी तो फळां दितलो. फांटे फुटल्यार मात फळां बाबा ना सीदा येता थोडे न्ही. देखून तूं वालचे सीदा गेली म्हूण कितें केलें ताची गमती. आतां कोणी लांब येता आमी गमटी कातर नाकात ताका फांटे फुटनात. पूण रूख जाल्यार हांव सांगता तुमकां रूख जाल्यार सीदा येता जाल्यार ताजी तकली किमची मुळां तावन फांटे येतात ताका. हांगा किमची नासतनाच ल्हानशी कोंबरी ती लायल्या उन्नत पर्वताचेर आनी जायते फांटे येतले आनी तो फळां दितलो. आनी फांटे जाल्यार कितले चड फांटे तितली चड फळां. देखीत हांवें सांगलें खाली हांव एक रूख जिवीत आसा रूख जावन म्हजो एकूच खाली सीदा मात राव येता म्हणजे फांटे नात जाल्यार फळां नात भाव भयणीनो. देखीत जिवीत म्हळ्यार रुखार फांटे आसूंक जाय. कसले फांटे आतां सांगलें हांवें तुमकां वय मू पवित्र आत्म्याची सर फळां दिवचे फांटे. पवित्र आत्म्याची सर फळां दिवचे कसले फळां दिता मोग संतोष समाधान स्वस्निकाय दयाळाय बरेपण स्वदमन. ती वाचून काड तिका समजत आमकां. गलेशियन्स चॅप्टर 5:22. पूण आत्म्याचें फळ हें आनी देखून असले फांटे देवाचें उतर आयकल्या उपरांत देखून आतां हें काल आमकां काल एक धाकल्या रुपार एका ओपारी रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलीं फळां उपजोवचे फांटे उपजाचे देवाचें उतर आयकल्या उपरांत. आज देवाचें उतर आयकून आनी एक फांटो म्हजें तें उपजालो. कशें म्हळ्यार दीस वेता वेता नवे नवे फांटे येतात तशें येदो म्हजो म्हजें तें सोंसणीकाय नातल्ली. देखून ह्या फुडें म्हजें तें कितें येयचें म्हाका भक्षण असो शेगून नातल्लो. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आसता म्हजें तें कितें येयचें म्हाका हेरांचो मोग नातलो. पूण देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आसता म्हजें तें कितें येयचें फांटे म्हळ्यार अशें. देखून साबारपटी न्ही साबारपटी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांगा तुमकां सांगचें न्ही. हाच्या पयलीं बाबा हांवें सांगलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ताणें स्विकार केलें मागीर मू. हांव सांगता तुमकां वस्ते रेत्रे वेळार कित्याक म्हळ्यार वस्ते रेत्रे वेळार आमचे भयणींत शांती तितकें करूं वतालें. शांती दोळे कितें दंपले म्हळ्यार हांवें सकड मुखार हय ताजे उपरांत शांती म्हणजे थँक्यू फादर म्हजें नांव काडून म्हाका सांगल्याक उठयल्याक मस्त देव बरें करूं फादर. तुमी म्हजें नांव काडी नासतना दक्षिणेन म्हाका तशें न्हिदोवन सोडून जाल्यार म्हाका देवाचें उतर आयको मेळटा ना न्ही म्हणालें. कसले मनोभाव पळया बाबा भयणीन. दुसऱ्या जाल्यार सकडा मुखार म्हजें नांव काडलें फाल्यां तर हांव रितीलेक तेना. तुमी आसतात बाबा भयणीनो. हांगा बाबा एंड्रून पोरपळ सांगलें ताच्या उपरांत ताणें ताच्या दुसऱ्या दिसाचें शिकोवणें सांगलें. वय त्या विशयान म्हाका नाका हांवें बक्षिलां मात्र न्ही हांवें देवाच्या उतरा वरी म्हाका समजलां. देवाचें उतर दिवचें म्हजें काम तुमी स्विकार करा या ना स्विकार करा राग करूंक म्हाका काय ह्या करची गरज ना. हांव कितें सांगता म्हळ्यार एक दीस देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां आनीक खालतें करता मात्र न्ही त्या उतर आयकल्या उपरांत आमचे थंय नातलीं फळां उपजा जे म्हणजे हांवें न्ही खाली सीदा गेलो हांव आनी म्हजो देव बस. साबार जाण आसात तुमी तुमचे मदें हांव आनी म्हजो देव म्हाका शेजारी नाका म्हाका कोणी हांगा आयिल्ली नाका तें नाका. तशें न्ही तुका दिल्लें तें बरेंपण हेरांचें वांटून घेवंक न्ही दवरून घेवंक. कितलीं तालेंतां दिलीं एकल्याक 5 दिल्लीं ताणें कितें केलीं आनी 5 आनी एकल्याक 3 दिल्लीं आनी 3 पूण एकल्याक 1 दिल्लें ताणें कितें केलें तशें जावंक नजो. तो फळां दिवं सरूक न्ही दिल्लें तालेंत वचून पूर्ण दवरचें तें फळां दिवं सरूक न्ही. दिल्लें आसा तें वापरून आनीक करचें तें फळ दिवचें. देखून ल्हानशी आंकरी काडिल्ली वयर दोंगरार ती लायली फांटे फुटले आनी त्या फांट्यांनी फांटे फुटतले आनी तो फळां दितलो. एक मजबूत देवदार तो जातलो. फळांनी दीस वेता वेता तो आनीक मजबूत जातलो. ह्या वर्सा न्ही तुमी सुरू लायिल्ले खंयचे रूख आसूं न्ही कितलीं फळां दितात दुसऱ्या वर्सा कितलीं दितात वर्सां 60 जाता ना सांगा. तशें जायचें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें उतर आयकून. फळांनी सुरू हांव तुमीच पळया सुरू 7th आयिल्लीं आसतना कशीं आसलीं. आतां देवाचें उतर दितलें आमचे भाव पळया बाबा आंड्रून सांगना सुरू ताणें केंच्यान करत देवाचें उतर तो कातारतान आयिल्ल्या वेळार रज्जर आयिल्ल्या वेळार सांगलें बाबा तूं आतां देवाचें उतर दिवत म्हणटा ताणें तांकां सगळ्यां मुखार स्विकार केला मागीर ताका मुखार वचूंक
ब्लॅकआउट म्हण तें जावना. पूण आतां ताका तो म्हणटा केदार म्हाका म्हणचें फादर साक्स ना जाल्यार सांगा म्हाका. थोडे फावटी साक्स नासल्यार सांगा म्हाका इल्लो 12:30 जाय म्हणटा. तें केदार दनपारांचें वय मू म्हाका तुमी दनपारचें शिकोवन दी म्हळ्यार न्ही दिता तशें न्ही म्हणचे हांवें. पूण ह्या आमच्या म्हळ्यार ती वरभा भाव भयणीन ती वरभा आमच्या ती चडाचे आनी वाडाचे दीस वेताना देखून कसलो रूख जातलो तो मजबूत वास एक मजबूत देवदार तो जातलो. कळ्ळें नांव दिलें पळय देवदार. देवाक लागीं वेचें दार देवाचें दार देवदार. तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जायचें देवा सरशी वेचें दार. जेजू म्हणटा न्ही जुवांच्या वांजेलांत हांव स्वता आनी वळ न्हू हांवूच तें दार. म्हजे बारी फावत गेल्या शिवाय तुमी सर्गाक वचनात म्हणटा. ऐका जॉन चॅप्टर 10:9 हांवूच तें दार म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबिताय नासतलो. आनी हांगा रुखाकी नांव दिलां देवदार. देवदार रुखा बरी मजबूत जायचे म्हळ्यार तुवें आनी हांवें आमी जायचे ह्या तुजे भितरल्यान म्हळ्यार तुजें सवें तुजें मारिफात हेरांनी जेजू सरशी येवचें बरी जायचे तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. मुखार ये पाटी. जिन्सांची सुकणी ताचे पोंदा वस्ती करते. वडोली सांगलें त्या सासवाच्या झाडार ही जिन्साची नमन्याची म्हळ्यार ही सुवार्ता खाली थोड्यांक मात्र न्ही तुजें मारिफात ती सगळ्यांकी. तुजें जिवीत खाली देखून तो चिंती नाका तुजें जिवीत खाली तुज्या घरच्यांक कुटुंबाच्यांक मात्र म्हणून सगळ्यांकी नमन्याची तरातरेची सुकणी येवन थंय विशव घेतली. पाकाट्यांची हर एक जिवी ताच्या फांट्याचे सावळेक आसरो घेतली. मात्र न्ही पाकाट्यांची म्हळ्यार सुकणी ताच्या फांट्याच्या सावळेंत आसरो घेतली. तेदना हांव सर्वेस्पोर म्हणून शेतांतल्या सगळ्या रुखांक आनी वो रूख सफळ जाला. वो रूख हांवें थोडे पिक्चर पळयलां. एक रूख इतलो काले म्हणटा व्हड जावन इतलो काले म्हणटात विस्तार ताजे फांटे गेल्यात गे. थंय एक कितलो लोक ताच्या सावळेंत बसून एका हळ्ळेंत सावळेंत बसून आसा. पळय एक रूख कितली सावळी दिता न्ही गे. पूण आमी रूख लावच्यान ना लोक कातरच्यान न्ही गे आमकां कातरूंक जाय. देखून तो हर एक रूख लायतना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीक येवन दी. तो रूख कितें जाता व्हड जावन जायत्यांक सावळी दिता. सुकण्यांक गोंटेर बांदूंक आसरो दिता. मात न्ही फुलां जावन परमळ दिता. मात न्ही फळां जावन सुकण्यांक खावंक दिता. हें सकट तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार ऑलवेन हें म्हाका तुका समजता जाल्यार न्ही तूं न्हिदलाय देखून तुजें नांव काडलें. हय आमचें जिवीत कित्याक अशें जावंक नजो म्हणलें सवाल. पूण फळ दिवचो रूख पळोवन आमी कित्याक अशें जावंक नजो. देखून देवाचें उतर त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या देवदारा रुखा बरी तुवें जायचे. ह्या सासवाच्या बिया तावन उपजाल्ल्या त्या झाडां बरी तुवें जायचे. आनी ते हेरांनी तुका पळयचे. वो कित्याक आतां साबार जाण आवय बापाय म्हणटात न्ही साबार जाणां भुरगीं आसतात आवय बापायक. थोडे आसता जालशीर रेडे थोडे खंयच्या कर्मा जल्मा लावो म्हणून जल्मांतलो बरो आसलो म्हणटा वय मू. पूण थोडो आसा तुमी आयकलां जो बरो एकल्या ते एक जाण पूत आसले खंय एकलो डॉक्टर जालो एकलो इंजिनियर जालो आनी एकलो कांय शिकोंक ना. तुमी आयकलां न्ही बाबा आनी सांगिल्लें तो शिकनासतना घरा आसलो. हो ताका दोगां बरें शिकयलें हाका कित्याक शिकोंक ना म्हणटा. आवय बापाय कितें म्हणटात आज घर ताजे वरवीं चलता ह्या शिकल्या वरवीं चलना. तो इंजिनियर जाल्लो डॉक्टर जाल्लो ते घरांत आसात. वो कांय शिकनातलो सोर नाण आमकां पोसता म्हणून. वो शिकनातलो आमकां सोर नाण तुमी तशें करनाकात. सोर नाण आमी पोसचे नाका. आमी जिवाळ जायचे न्ही. सुफळ कर म्हाका सुफळ कर. वय सुफळ कर आनी म्हाका जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर. सुफळ कर म्हाका सुफळ कर. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गसान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या. देखून आमी सुफळ जायचे म्हळ्यार खाली आमी सुफळ जाल्यार पावन आमचे मारिफात हेरांचें जिवीत सुफळ जायचे. देखून हेरांनी पळयचे शेतांतल्या सगळ्या रुखाक कळीत जातलें. उंच रूख हांव सकला हाडटा आनी ल्हान रूख उंच उबारता. व्हडले व्हडले रूख आसात फळ दिनातले रूख आसात. खंयच्याय गरजे पडनातले आसात थोडे.
पण हांगा म्हणटा ल्हान रूख आसलो ऊस उबारता ऊस आसले देखून तुमी पळयतात की थोडे व्हड व्हड रूख आसा ते खंयच्याय उपकारनात तेका खाली जोडूंक मात उपकारता वय मू तुमी पळयल्या ते वाडटाना बरें वाडटा टांडाड्याचे वय मू ते परत कितें करतात वेगी वेगी मागीर कातरून सकला घालतात हाका लांकडांक पूण फळ दिवचे कातरता ते कातरून कोण येता ते कातरून सोडटा ते या खंयचे सागोणेचे म्हणटात खंयचे मोलादीक कातरून सोडटा ते या तुजें कितें म्हणटात आनी आसा ते खंयचे रोजवूड म्हळ्यार कितें म्हणटात ताका मागाणी ते परत आपणूक सोडिनात कित्याक ओ मोलादीक ते या तुजे हाजे गंधद मरा गंधाचे रूख कित्याक तितले मोलादीक ते परमळीत ते घट ते पळय न्ही त्या रुखाक तितलें मोल आसा जाल्यार तुवें तितलें जिवीत दिवचो रूख जाल्यार देव तुका कसो सांबाळटा कातरूंक सोडटा गी पडोवंक सोडटा गी सुकोवंक सोडटा गी ना देखून आमी फळ दिवचें तसले रूख जायचे पासवो रूख बावयता आनी बावलेलो रूख पालेसो करता सोम्या जशें आयल्या वेळार बावुल्लो रूख पालेता खंय सोम्या थंय नातल्यार पासवो रूख सयत चुकून वता पळय न्ही वेचीक पूत कसो आयलो बापायसाची बावुल्लो जावन आयलो वय मू बापायसाची आयिल्ल्या उपरांत फुल्लो की ना पूण बापाय सवेंत आसलो ताचो आनेकलो पूत खावन जेवण बापाय सवें आसल्यार वेचीक पूत पुलोवन येता तो बावलो की ना मोस्तर पावलो की ना आपल्या भावाचेर आनी बापायचेर राग केलो की ना कशें देवाचें उतर सत पळया जेजू थंय आयिल्ल्या वेळार जेजू तुका होम कोणाक बांदप्यांक नाका जाल्लो फातर जाता मोल्या फातर ते कितें म्हणटात दाखले आसात आतां आयका आयच्या दुसऱ्या वचपांत देखून तूं कोरिंतकारां बरोवन सांपोल कितें म्हणटा अवस्वर 5 सॉरी वोल्ड 6 ta 10 पर्यंत ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेता अशें सम्याच्या एकवटांत असल्या धैर्य म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस कशें कोण सम्या एकवटल्यान ती फळ दितात मात्र धैर्यान जियेतात आमी कुडींत वस्ती करी सर सोमयेतावन पयस आसा म्हूण आमी जाणाव जावं पुरो आतां आमी अशें उलयतना सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हणटा पूण सोम्यातावन आमी पयस आसा म्हूण कुडींत पयस आसा पूण आत्म्यान पयस आसा हांव जियेता देखून तुमी जिविताचें बी आमचें थंय घालां तें जिविताचें बी कोण जेजू वय मू जीव बापातावन आयला जिविताचें बी कोण जेजू तें बी आमचें थंय वाडत वता किरलो न्हू तें व्हड जालां जड जालां फळ दिता जाल्यार जेजू आमचे सवें आसा की ना कुडींत आमी ताजे तावन पयस आसा पूण ताजे सवें आत्म्यांत आमी एकवटान आसा देखून मुखली वळ कितें म्हणटा कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता आतां आमी दोळ्यांनी पळोवचें न्हय भाव भयणीनो भावार्थाची दिश्ट आमची आमी दोळ्यांनी पळोवचो संवसार पूण भावार्थान पळोवचो सर्ग तूं दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयता जाल्यार संवसारा खातीर तुकाच तूं तयार करताय हेरांक तयार करताय भावार्थाच्या दिश्टीन तूं पळयता जाल्यार तुकाच तूं ससनाच्या जिविताक तयार करताय हेरांक की त्या जिविताक तूं तयार करताय देखून भावार्थाची दिश्ट गरजेची दोळ्यांची दिश्ट सगळ्यांक आसा पूण भावार्थाची दिश्ट थोड्यांकच आसा आनी कोणाक ती भावार्थाची दिश्ट आसा ती बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसून तांचें जिवीत सुफळ जाता मात्र न्ही तांचे मारिपात जायत्यांचे हेरांचें जिवीत सुफळ जाता देखून आमी भावार्थाच्या दिश्टीन चलता आमचें धैर्य विशेष आनी कोण भावार्थांत आसा ती धैर्यादीक भिरांत ना कोण भावार्थांत आसा भिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजो कश्टांत पडटाना भिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता जेजू एकवटांत आसा देखून आमकां भेना भिरांत ना आमचो भावार्थ जेजू थंय घट केला देखून जेजू थंय आमी रोंबल्या देखून कोलोसेकारां बरोवन सांपोल म्हणटा न्ही अवस्वर 2 वळ 6 आनी 7 कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 जेजू थंय रोंबाजे ऐका क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवें जिवंक फुडें सरा ताचे सवें जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे
तुमचे जिणयेची जिणयेची पाळां ताचे रोंबोन दवरा. आतां आमच्या जिणयेची पाळां तर ताचे तें रोंबाचं की वडोल कितें आमी आयकलें आमी त्या दाखवाली सवय पांटू एकवटलेल्या बरें ताजे सवय एकवटाचे आमच्या जिणयेची पाळांत ताजे तें रोंबल्यान जाल्यार आमकां येता सकत कयतावन जीव कयतावन बोळ कयतावन फळ कयतावन तें जिवीत ताच्या रुखातावन म्हळ्यार जेजूतावन आनी तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमच्या जिविताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा. हें जिवीत बांदूंक एकच वाट भावार्थ. देखून हांगा भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी पळयता मुखार. देखून आमचे हे कुडीचे बिडार सोड सोम्याच्या घरा वचून रावचें बरें म्हूण आमकां दिसता. न्ही सोम्या सोम्या आमी जियेता जाल्यार न्ही थोडे फावटी आमकां बगता न्ही ह्या हें कुडीचें बिडार सोड या आतां तो वचून तो जितलो जाल्यार तो संतोश कितलो जायत. सांग पावल म्हणटा न्ही हांव जियेल्यारय ताचो मेल्यारय ताचो हांव जियेता या मरता जाल्यार सोम्या खातीर तो पळया न्ही कसो तो एकवटला सोम्या समे. आनी घरांत घरां बरोवन हांव 2:20 कितें म्हणटा म्हाका क्रिस्ता समे कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही पळया न्ही बी ताजें थंय जियोचें म्हळ्यार जेजू तुजें थंय जियेताना आपशेंत फळ दिसोन येता भाव भयणीनो. हें काम सोम्याचें हें काम आत्म्याचें. साबार पटी जावं पुरो आमची कूड आमची टेंपल हें कुडीचें टेंपल जावं पुरो मंदीर जावं पुरो पूण त्या मंदिरांत वस्ती करता कोण आत्मा आसा तर आत्म्याचीं फळां दिसून येतात. कालच्या साईबाबाच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां पवित्र आत्मा आमचें थंय आसा जाल्यार पवित्र आत्म्याचीं फळां आमच्या थंय दिसून येतात. खोटो अशुद्ध आत्मा आमचें थंय आसा जाल्यार अशुद्ध आत्म्याक संबंद जाल्लीं फळां आमच्या थंय वडोली भावान सांगलें खोटो बरो रूख आनी पाड रूख न्ही. जो रूख बरें फळ दिता तो रूख बरो जो रूख पाड फळ दिता तो रूख पाड. देखून हांगा कशें सांगता पळया जावं परती वडणी आसा आमकां सोम्यास तशीं वचून सोम्यास रावचें बरें म्हूण दिसता. देखून आमी सोम्या सोवे आसो वा ताचे तावन पयस आसो ताका मानवून चलचो आमचो एकच उद्देश. तुका देवाचे वता स्विकार केल्यार इतलेंच बरो. सोम्या तावन पयस आसूं या सोम्याच्या एकवटांत आसूं या आतां संवसारांत आसूं बेगीन आमकां मागीर सर्गा वचूंक आसूं पूण आसता पर्यंत सोम्याक मानवून चला. सांग पावल कित्या खातीर जियेलो लोकांक मानवूंक न्ही जेन्ना तो सोम्याक मानवून चलताय तूं फळ दिताय जेन्ना तो मनशांक मानवूंक चलताय तूं फळ दिना. कित्याक म्हळ्यार जायते जाण तुजो फळ आसो कितें म्हणटात उपाय करतात मागीर तुका वाटेर घालतात. पूण सोम्या खातीर तूं जियेता जाल्यार कोणी तुज्या फळां मारपाक कोणाक कितल्या जाणां बरेंपण जाल्यार तूं आनी कितें जाय आनी कितें जाय म्हणल्यार बरी. सावळी कशें रूख वचो सावळी दिता सगळ्यांक दिवनूच रावता. थोडे पुरपुरोन गेल्यार न्ही सावळी दिवचे रावयता गे तो ह्या सुकण्यांक आसरो दिवचो रावयता गे तो. त्या परी तुजें म्हजें आमचें जिवीत जायचें निमाणें. कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती आसना हुजीर जडतेक उबे रावचें पडटलें. देखून हाजे पयलें जायते फावटी आयकलां आमचें समळ्ळें खायना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचें देखून तांचे मात्र लेख आमचें समळ्ळें खायना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचें देखून तांचे मात. निमाण्या घडये निमाणो श्वास तूं सांडटना तुका ही तृप्ती आसा जाय म्हजें जिवीत म्हजे खातीर न्ही म्हजें जिवीत केवळ सोम्या खातीर न्ही सोम्यान म्हजे थंय वस्ती केल्ल्या वरवीं बिडार केल्ल्या वरवीं म्हजें जिवीत आज म्हजें मारपा जायत्यांक सोम्या सशींची वाट जाला मात न्ही एक आज कितें फळ दिवचें असलो रूख जाला म्हणून आमकां तें बोगा जाय. देखून आनी चड आनी चड सोम्याक मानवच्या रितीन आमचें तें बरेंपण आमी जोडून तें बरेंपण हेरां सगळें वांटून घेवचें तें बरें म्हण देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. उड्या वायनाची भीती ना बापा तुका जी किरकोळे आमची ओपून दिता वास तुका उड्या वायनाची भीती ना बापा तुका कोळे आमची
माझ्या भावानं आणि बहिण्यानं म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावन दी म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बचादावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बाप्पा या वंड्या वायना सवय आज आमकां समेक जिवें बलिदान जावन तुका भेटयता. आमचें जिवेतून सुफळ कर आनी त्या वरवीं हेरांचें जिवेत सुफळ जावं दी आनी आमकां सर्वांक तुजे सशिवची वाट उक्ती जावं. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजो भारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारां सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारीत आनी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंत पोंत आनी उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्व तू. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोंसुंकच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या मुखाने मेळच्याक तुमच्या पासोत समेज मनशा पासोत ते वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोडे सोडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुवें सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कोड्यान रगसवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून रावळ केल्या बावट स्वयं आमचे बावट घट कर तीर तसे कोडांत आमी जी शंकर तसे उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोयामरी देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं धाडल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतानाच्या पासांतली दुस्मानाच्या हातांतली नात्यार मरणांतली स ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली
पायांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाचे आशांतले मारे कारकेसचे पिडे शिड्यांतले स तेच्या काळोखाच्या सक्तेंतले सर तिच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार ते कोण्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपून काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजसज्जेन बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पद्मिनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्याचे सत्वेन तुज्या धर्म जांबळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुजे त्या राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती सम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडन रकत आमी सेव करता हांव तेमच्या सत्यानी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वखत तिनसां पळया जेजू देवाची ती शेळी संसारचे आमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या ती म्हणजे भितरचे म्हाका पावना क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन Gesù moso moga sosurio Gesù moso shanti sodario Gesù moso moga sosurio Gesù moso shanti sodario Tachi bari konina Tachi serco melzona Bori konina Taci sarpo persona Sadas moso Taktene so Sadas moso Taktene so Jesu moso devaci sheli Jesu moji disaci sauli Gesù moso devaci शेळी Gesù मोजी दिशाची सावळी ताची बोरी कोणीना ताची सर्व बेलसोना ताची बरी कोणीना ताची सर्व बेलसोना Sadas mozo patene so Sadas mozo patene so Gesù mozo jiniye so uswa Gesù mozo kuditlo uswa Gesù mozo jiniye so uswa Gesù mozo kuditlo uswa ताची बरी कोणीना ताची सरको मेळसोना ताची बरी कोणीना ताची सरको मेळसोना सदांच मोजो पातयेणे सो सदांच मोजो पातयेणे सो Gesù mozo sarvanto moro Gesù mozo sadantalhiro Gesù mozo sarvanto moro Gesù mozo sadantalhiro Tace bori konina Tace sarvo melsona ताची बरी कोणीना ताचे सर्को मेळसोना Sadas mozo patene so सदांच मोजो
पत्तेनिसो सदाच म्हजो पत्तेनिसो सदाच म्हजो पत्तेनिसो. प्रार्थूया. खरेंच बापा तुझ्या उतरावरवीं काळोखांत आसले आमकां तुवें उजवाडा काडलाय. जिवीत होगडायलेल्यांक आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें जिवीत जोड दिलाय. आज आमी जोडलें तें जिवीत हेरां सवें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी आनी तांकांय तुजे सरशी हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तर पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर जेवणाक दान दिल्या बऱ्या मनाच्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. सोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानांत तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार